Hey guys, good evening. कशी आहे तुम्ही? हाय नो बोरी. आम्ही हाय बोरींचे न्हिदलेले आता उठले सकाळी चितलेले सकाळी ब्लॉग कमेंट करता म्हणून अशें सिट्युएशन जालें की सकाळी ब्लॉग काय कमेंट करून मेळको ना आनी गेलेले एक्झिबिशनां बी गेलोली बरें केलोले भुरग्यांनी आनी फोटोज बाबा गेले एकू फोटो काडला बाबा क्रँकी को आलो मातसो तेजे जिवा सारकी बरें जावना न्हू थंडी ती वसोना पळय दोतोरागेर गेले तेन्ना ते रिसेप्शनिस्ट म्हणटाले हे पाटीची थोडी न्हू झूप करून वचना म्हणटाले भुरग्यांची ना व्हडल्यांची थंडी लागून मातसो क्रँकी आलो तो आनी थंयचो शेडो वयता भायले भोंवपाक आनी म्हाजी बी थोडी पोतून मातशी झाडवले जायना आनी आतां ब्लॉग कमेंट्स कोता कित्याक लागून कमेंट्स केल्या शिवाय तो मुखार वचना कमेंट्स केल्यार तर खंयची सगळी बाराबर क्लिप करून तरी 5 मिनटां 6 मिनटां जाता न्हू तेका लागून कमेंट्स केला आनी ह्या बाबा आयल्यान गेला खेळटा डॅडी आनी बॉलांनी खेळटा आतां ड्रम ट्रक घेवन गेला आपलो ह्या बसला हिगा विचार काय जायला सामकी जाप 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 कसवाला सो चुया कशें कितें जाता तें केंसे हय हगले बेबी हेर मातशें व्हडलें जाल्या उपरांत मागीर हांव पोत्तून सुटणी करतलें चिंतलां चोया कशें कितें जाता तें खबर ना आनी थंय बसला लाडू करपाक खूब उमेद येयल्या पूण कुजना वचो बेजार येता कितें लायट वयता येता चोया केन्ना जाता तें मागीर पेटा फ्रेंड येयला तेजो फ्रेंड येयला तेजो घे बरें आयज घेयना तेका रे ना म्हाका नाही घेयना कित्याक कितें म्हणटा घे बरें आयज घेयना रे पयर बिस्कीट घेयलेली तेका रे पयर Baba sent the drink. I'm not taking minutes out. गायज तुमकां हेचो हात मेळटा की सांजचो न्हू डॅडीन केलोलो हॉट एंड सास सूप आयलूंक सांगला न्हू कालच्या व्लॉगाचेर बी कितें भायले आतां कंप्लिटली काट करूंक जाय म्हाका भायले चड खावप जालेलें तेका लागून आमकां तें वायरल बी जालो ते भायले जेवणांनी बी जालो कशें म्हाका फील जालें सो भायलें आतां कांय ना सो थोडेशें क्लिपींग काडलोलें हें केलां तें सुपाचे आनी ते बाब न्हिदलो सो आतां बाब उठला सो तेका लागून आतां हांव कुत्रा येयला थोडेशें बाबाचें कितें कोत्ता म्हणल्यार चोया हातो कांय ना तो खबर ना आतां रेडी कोत्ता आनी चिंतलें क्लिपींग काडलोलें हांवें पूण हांव कांय उलोवना तें क्लिपींगाचेर तुमी म्हणचे म्हळ्यार कितें दाखयला आसा तो न्हू तेका लागून म्हणल्यार उलयतलें आतां बाबाचेर जेवण रेडी करता तें न्हिदलो म्हाका दिसलो तो आतां न्हिदलो न्हू तो सोमतो मागीर उठपा ना म्हणून सो तेका न्हिदी न्हू हांव मागीर कितेंय लायतो म्हणून पूण उठलो तो आतां तेका हागा स्टेज करतना उठलो बरो जालो म्हणल्यार उठलो तो तें लावपा मेळटलो कुस्ता कोता खावपा बावपा तें सलमन म्हाका तेगेलें कितें करून तें सारकें वेट बीन सारको देंवला 3-3.5 किलो देंवला जिना खायना आनी वेट कसो वाडटलो पयलींच फोटो चोयत जाल्यार दिसता हांवें कितू मोटो आहलो बुरकुलो आहलो कित्याक हॉर्सान घालता पांयार बी घालून आतां पांयार घालना कितेंय कर नाका तें म्हणल्यार नाका चोया कशें जालें सगळीं भुरगीं तशीं न्हू आनी आतां कोता आनी तुमकां हांव सोमतें खाल्यार मेळटा ओके हाय गायज गुड मॉर्निंग सगळीं कशीं आहाय तुमी आहाय न्हू बरी
आम्ही हाय सगळी बरी आणि आता कालचं ब्लॉग कंटिन्युएशन आणि आज झाले 12 कोता जो नुसतं आंबट कोता किती आज कोता ते दाखवता गोंय घेयला आनी तुगे आंबट करतली वागोळ्या आंबट कोता आनी मागीर मेळटली वयर केला परीच्या मातशें सोकोयला हाल्या न्हू तितले मातशें सोकोयला हालो न्हू ते वयर करून गेला कित्याक सायबीन पावली न्हू लागीं तेका लागून सो आतां इथे भायर सरता मागीर मेळटा सो भायर पावली फॅन चल्ला एसी घाला मातशें उतरावता That is cover, I think. I think that glass cover. Yeah. I think it's my cover. Taki zalla. Mama. That's a heta. Bagi beta. Mimi. Back to you. ओके सो जालें सगळें क्लिनींग बी जालें मॉप सान मारपा सगळें ऑलमोस्ट जालें सगळें हारशे सगळें पुसून बी जालें Mama knows. ते बेडशीट चेंज करपा आहा ते आनी Which bedsheet? 2 कोटी घायले नुपा वयता मातसो रुमा बॉल नासत न्हू वास कसो जात न्हू रूम मातसो हें जाता सो इल्लें दुपान घालून क्लिनींग दुपा येता आनी मागीर भायर वयता आमी घरा आनी फिर होम मागीर घरा पळयता मेरे नायेल थांबल्या ते नायेले आमी थिंगा खंय तरी गेल्या तेन्ना हांव थांबल्या म्हळ्यार ब्लॉग करतलें भायर सरतना कांय ब्लॉग करूना क्लीन ब्लीन केलें सगळें कित्याक नेक्स्ट टायम डायरेक्ट रावपा येतली कित्याक सायबीन न्हू तेका लागून सो डायरेक्ट येयल्या उपरांत मागीर जायना तें क्लीन बाबा कडेन तो आयज बाबा कडेन जाता तितलें क्लीन केलां आतां वखद वयर उरलां कबडाचेर उरलां क्लीन करपाचें सकयल सान मारल्या मोप मारल्या पूण परतून येवन सान मोप मारूंकूच जाय पूण चड जाड जालां न्हू दाट जाता तेका लागून थोडें केलां काम सो जयकृष्णा गेली जयकृष्णा अजून कांय येवंक ना पावणे 5 जालो न्ही 4:30 त्या बाबा कांय फेरये कोरोना थिंगा गेले पाटी येयलो ते कांय फेरये आनी शेवपा दिलो तेका थिंगा गेले वर्सा फेरये न्हू तो मोदें तें येता तेन्ना हेडो दिलो तेका ते जंपिंगाचेर दुसरे दिसा तेका जोर येयलो हे पाटी रिस्क घेवंक ना आनी कोरोना थिंगा तेका थोंडी हात न्हू तेका लागून सो ते चोवया मडको वयता बाजारान मातशें कितें काम आहा आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके आयज आमी येयल्याचे रसबरी कितें खावपाक जे पावले घरा आमी केदो पावले आनी मातशें भोंवलोलें खूब दिसांनी अशें ट्रॅवलींग केलें न्हू बंद जाले उपरांत मागीर आनी अशें जिवा डावन पडले बॅटरी मातशें जेवरें अशें लागून जावं न्हय बाबा तें थिंगाचो सगळे रूम बी क्लीन केला न्हू सगळे टॉयज बी हें केला न्हू काडला सो आपले गन आहले थिंगा ते गेले ते काडला हाडला गन हाडला तो खेळटा बरी गेल्यो एन्जॉय मागीर तेका सँडवीच म्हणल्यार काय ब्रेड म्हाका सिटीत नाय कितें सांगिल्लें तेका तेणे रोल हाडलो चिकन रोल म्हाका तो तितून लायक जावना म्हाका तेगे सँडवीच लायक सँडवीच रोल दिलो खायलो तसो आमी खावंक येयली तशी आनी 2-3 लेटर येवपा जालो ती येयले सो ते आतां सबमीट करूं जाय हालो असो म्हाका ऑफिसा सो ते हाल करतले आयज ब्लॉगूय घालूं ना ब्लॉग घालयतो तुमकां टायर्ड जाला न्हू जायना मागीर फाटीं नुस्तें घेयलें नायिल्लें न्हू चिंचोण ते ग्रावंडा कडेन नुस्तें घेयलें मागून
200 रुपया वांटो कितें आसलें तो दोन गेले पण आयले नुस्तें आसलें वांटे तेगे चोयले बीन कितें आहा तें तेगे सुंगटी मेवली आनी मागीर आमी दितोल्ल्यार मागीर काडले आबिशाला कशें तीन हायवेच्यान काडले मडगो वचपा आसलोली वचोन जाता म्हणल्यार आमी या बाबा या घरा कांय नाका मागीर येयली घरा रातचे तापली थोडीशी बिस्कीट बी घेवपा जाय जाल्यार थोडीशी कितें घेवपा जाल्यार ते घेयले आनी आतां आपले ब्लॉग एंड करतले पयर गेलोले हांव ते लेटर्स ते हाडपा आनी क्लीन करपा रूम आतां इतलो मातसो तरी क्लीन करतले एक पाटी वयतलो सगळें चड जाता ताका लागून हे क्लीन केला साल मारला पुसला मोप मारला सगळें जालां तातूं फॅन चलना न्हू ताका लागून प्रॉब्लेम जालो मोप मारल्या झोबी सुकोत त्रास जाले न्हू तरी ते एसी बांदले आनी रावली आनी मागीर हें केलें दुपायलो रूम सायबीन बी मागीर दुपायली फ्रेश जाल्या उपरांत वचोंक नासलो न्हू ताका लागून दुपायली सायबिणी बी दुपायली ते वयत दवरली ते सुकोवन काडलेले फुलां गायलेली टेबल केलोले सारके बरें टेबल बी करून हांवें ते बरें करून ते सारके आपल्या हें करून आतां सकयल आसलें वयत दवरलें ते जाग्यार तेंच्या दूध बी गायलें सगळें क्लीन बी केलें सगळें जालें आनी मागीर येयली मागीर आजू हें केलो इथं सायबीण केली ती म्हाका खबर ना तिका फूल म्हयन्यान ती स्वत म्हाका कितें हे पाटी तोच घुवो न्ही तो ती आनी चड सुटपी कितें करूं असो ना कारण टायमूय मेळना म्हाका चड करपाक आनी आतां न्हांवपा बाबाक घेवन न्हांवली ताका मागीर हांव न्हांवतलें ब्लॉग प्ले काबार करता काल कॉमेंट्स केलो न्हू 174 लेंदी करता सो हे बहुत दिसलो जाल्यार लायक कराय शेअर कराय कमेंटात सांगाय कॉस्ट दिसता नेक्स्ट सांगा हाय गायज